किर्तन 106, साम 106. देवाचें बरेंपण, इस्रायलाचें अनुपकारपण. आलेलुया. सर्वेस्पराक अर्गां दिया, कित्याक तो बरो, तसो विश्वासी मोग ससनाक तगता. सर्वेस्पराच्या महान कृत्याचें कोण वर्णन करीत? ताची किर्ती परगटूंक कोण सकात? जी नीत सांबाळतात आनी सारकें आसा तें करता तीं कितलीं भागी! तुज्या परजेचो तूं करताय त्या मोगाक लागून म्हजो उगडास कर. सर्वेस्परा, म्हजेशी ये आनी म्हाका आदार दी. तुवें विंचून काडलेलेचें सूख म्हाका भोगूंक दी. तुज्या परजेचो संतोश म्हाका भोगूंक दी. तुज्या दायजाचे व्हडविकेंत म्हाका वांटो दी. आमच्या पुर्वजां परी आमी पाताक केलां, खोटेपण आमी केलां, नस्तेपणान आमी सल्ल्या. इजिप्तांत आसतना आमच्या पुर्वजांक तुज्या विस्मिताचो अर्थ समजलो ना. तुजो अपरिमीत मोग तांणी मनान धरलो ना. तांबड्या दर्या लागीं भोव वर्त्या देवाचेर तीं उपराटलीं, तरी आपल्या नांवांक लागून ताणें तांकां निवारलीं. आपली महान पदवी दाखोवचे खातीर तांकां वाटयलीं. तांबड्या दर्यांक ताणें बेश्टयलो आनी तो सुकलो. अरण्यांतल्यान वाट दाखयल्ले परी समदिरांतल्यान तांकां वाट दाखयली. तांचो द्वेश करतल्यांच्या हातांतली तांकां निवारली. तांच्या दुस्मानाच्या हातांतली तांकां सोडयली. तांचे दुस्मान उदकान बुडोवन गेले. तांचे मदलो एकलो पर्यान वांचलो ना. तेन्ना देवाच्या उतराचेर ताणें विश्वास दवरलो आनी गितां गायनांनी तांणी ताची स्तुती केली. पूण बेगीनच तीं ताची कृत्यां विसरलीं. ताच्या मार्गदर्शनाक ती रावली नात. अरण्यांत ती अभिलाशी जाली आनी निर्जन प्रदेशांत तांणी देवाची परिक्षा केली. तांणी मागलेलें तें ताणें तांकां दिलें, पूण मागीर ताणें तांचेर क्षयरोग धाडलो. सिबिरान तांणी मोयजेसो आनी सर्वेस्पराच्या पवित्र सेवका आरोनाचो मोसर केलो. धर्ण उक्ती जाली, तिणें दातानाक गिळ्ळो आनी अभिरामाचो पंगड तिणें पुरलो. उज्यान त्या पंगडाचें भस्म केलें, आकट्यान नसट्यांक ग्रासिलें. होरेबा लागीं तांणी एक वासरो केलें आनी कडयलेल्या धातूचे मुर्ती मुखार तीं सरपटलीं. आपल्या देवाचे महिमे बदला तण खातेल्या बैलाक तांणी विंचलो. इजिप्तान वर्ती कृत्यां केल्ल्या आपल्या तारका देवाक ती विसरली. हामाच्या देशान विस्मितां केल्ल्या आनी तांबड्या दर्यान भिरांकूळ कृत्य केल्ल्या देवाक ती विसरली. देखून तांचो संहार करूंक तो येवजून आसलो, पूण ताणें आपल्या क्रोधान तांचो नाश करिना जावन ताणें विंचून काडलेलो मोयजे मोदे पडलो. आकर्शीक देशाचो ताणें तिरस्कार केलो. ताच्या बसवण्याचेर तांणी विश्वास दवरलो ना. आपल्या तंबांनी तीं गुणगुणूंक लागलीं. सर्वेस्पराच्या उतराक तांणी कान दिलो ना. तेन्ना तांकां अरण्यान शेवटून उडोवंक ताणें तांचेर आपलो हात उबारलो. तांचे संततीक राष्ट्रा मदें शिंपडाव, तांकां सगळ्या संवसारार दुस्पाटोवंक ताणें सपूत घेतलो. तीं बाल पेयोराची सेवा करूंक लागलीं आनी निर्जीव देवाक भेटयलेल्यो बलयो तांणी खेल्यो. आपल्या कर्तुबांनी तांणी देवाक इतलो राग हाडलो की तांचे मदें मारीची पिडा सुरू जाली. तेन्ना फिनेहास उठलो आनी ताणें विनंती केली आनी मारीची पिडा पयस सरली. ह्या पसत संततीचे संततीन तो नितीवंत मनीस म्हूण नांव वाडलो. मेरीबाच्या उदका लागीं तांणी सर्वेस्पराक राग हाडलो आनी तांकां लागून मोयजेन कश्ट सोंसचे पडले, कित्याक तांणी ताचें मन दुखयलें आनी तो चिंतिनासतना उलयलो. सर्वेस्परान तांकां फर्मयलेले प्रमाणे तांणी राष्ट्रांचो नाश केलो ना. अनभवर्त्या कडेन तांणी लग्नाचो संबंद केलो आनी तांचें आचरण ते शिकलीं. तांच्या मुर्तीची तांणी पुजा केली. ह्यो तांचो पास जावंक पावल्यो. देवसराच्या मानाक आपल्या पुतांची आनी धुवांची बली भेटयली. निराप्रदी रगत तांणी वारयलें. कानणाच्या मुर्तींक भेटयलेल्या आपल्या पुतांचें आनी धुवांचें रगत तें. अशें तांणी सगळो देश रगतान भश्ट केलो. असल्या करण्यांनी तांणी आपणाकच भश्ट केली. आपल्या कर्तुबांनी देवाक तांणी विश्वासघात केलो. आपल्या परजेचेर देवाचो राग पेटलो. आपल्या दायजाचो ताका कांटाळो आयलो. ताणें तांकां राष्ट्राचे अधीन केली. तांचो द्वेश करतले तांचे धनी जाले. तांच्या दुस्मानांनी तांकां दग दिली. तांच्या हाताकाल ती हल्क जाली. परतून परतून ताणें तांकां सोडयली. पूण ताच्या मार्गदर्शनाचो तांणी तिरस्कार केलो आनी आपल्या अपराधान ती अदीक अदीक रोमली. तरी ताणें तांची विनती आयकली आनी तांच्या दळदीरपणाचेर आपली नदर घाली. तांचे खातीर आपल्या कराराचो ताणें उगडास केलो. आपल्या अपरिमीत आनी विश्वासी मोगाक लागून ताणें दया दाखयली. तांकां बंदी केल्ल्याची कनवलाय ताणें तांकां मेळाशी केली. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमचें तारण कर. राष्ट्रां मदलीं काडून आमकां एकठांय कर. आमी तुज्या पवित्र नांवांक अर्गां दितले आनी तुजी स्तुती करून व्हडवीक भोगतले. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलचो देव, ससनाच्या ससना सगलो लोक म्हणू आमेन, आलेलुया.